सुबह देख आमी गीत घेऊया 8:24 सोदता तुका. Bapaची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमचे सुमियान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबी आसू. My dear children, welcome to this Eucharistic celebration on the 14th Sunday of Ordinary Time. It's a joy to come in your homes to celebrate this Mass and preach the Word of God. And आयच्या वाचपान जेजू आमकां किरीत भाशेन he extends to us his greatest invitation, come to me. म्हजी यात तकलोला न्हू भार घेवन भोंवता, those who are heavy burdened, those who are weary, come to me. जेजू आमकां कितें करूंक सोदता जायत. आयच्या नियाडान आमी पळयतले आपणा सोरची येवंक तो आपयता. What a joy to go near Jesus. भुरग्यांनो, जेजूक सदांच आमी भुरगीं आपल्या सांगात आसलेलीं जाय. सदांच तो भुरग्यां सांगाता वेळ सारतालो, भुरग्यांची मोग ओपूर भायर कोत्तालो आनी भुरग्यां वरवीं जायती शिकोवन दितालो. भुरग्यां भाशेन जाल्या शिवाय तुमी स्वर्गा राज्यान भितर सोदचे ना म्हणून. वी आर सो फॉर्च्युनेट आमी भुरगीं देवाची आमी चड ओपूर बायेची. पूण जायते पावटी देवान दिल्लें इन्विटेशन आपोवणी आमी नाकारला. आमच्या वाद्याची आमी जाल्या, आमकां जाय तें केलां. जायती पावटी देव आमच्या आवय बापाय वरवीं आमचे लागीं उलयता. हो देवाचो ताडो आमच्या आवय बापायचे सांगणे वरवीं आमी नाकारला. अमकें काम कर म्हणल्यार आमकां आमी काम करिनासतना रावल्या. ही आमची सगळीं पातकां
ओळखून घेऊन देवाची काकुतीक उलो मारूया. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. सर पळयता देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बसून आमकां सासरींच्या जिविताक पावूं. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती तेचे इश्टान संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पळयता देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका देवस्ता तुज्या दोन बोय बापासोत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याक सदा सुम्या देवा देवाचे शरीर तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं इश्कोर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मोगाड बापा पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें तशें सासणेचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमचे सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजी सगळी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या ससण्यांक. आमेन. A reading from the book of Zechariah. This says the Lord, Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout aloud, O daughter of Jerusalem. Lo, your king comes to you. Triumphant and victorious is he, humble and riding on an ass, on a colt, the foal of an ass. I will cut off the chariot from Ephraim and the war horse from Jerusalem. The battle bow should be cut off, and he shall command peace to the nations. His dominion shall be from sea to sea, and from the river to the ends of the earth. The word of the Lord. Thanks be to God. Let your response be, I will bless your name forever, O God my King. kindly repeat, I will bless your name forever, O God my King. I will give you glory, O God my King. I will bless your name forever. I will bless you day after day and praise your name forever. Your response? I will bless your name forever, O God my King. The Lord is kind and full of compassion, slow to anger, abounding in love. How good is the Lord to all, compassionate to all his creatures. Your response? I will bless your name forever, O God my King. All your creatures shall thank you, O Lord,
and your friend shall repeat their blessing. They shall speak of the glory of your reign and declare your might, O God. Your response? I will bless your name forever, O God, my King. The Lord is faithful in all his words and loving in all his deeds. The Lord supports all who fall and raises all who are bowed down. Your response? I will bless your name forever, O God, my King. बागीवून पावलून रोमकारांक बरयलोलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचें जिवीत कुडीच्या वंदवणे प्रमाणे न्हय, तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत. कित्याक देवाचो आत्मो तुमचें सवें बिराड करून जियेता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचें सवें नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यात. जाणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवन केला, त्या देवाचो आत्मो तुमचें सवें बिराड करून जियेता. अशें जाल्यार जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला, तोच तुमचें सवें जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्योय विनाशी कुडी नव्यान जिवंत करतलो. म्हणटच भावा भयणीनो, आमकां कायदे आसात खरे, पूण मासा रक्ता प्रमाणे आमी जियोंचे म्हूण आमकां मासा रक्ता ताईं कायदो ना. मासा रक्ता प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं कुडीच्या करण्यांचो जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यात. देवाचें उतर हें देवाची वळखार. बापा, सुर्गींच्या आनी प्रितुमीच्या दोनया, हांव तुका दिन वाचतां, कित्याक सुर्गींच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्तें केलें. Survispo तुमची सोवी आसू. तुमचे सोवे आसू. Matewa pormoni, Jesu Christaci शुभ वर्तमान. Ujma tuka sumia. जेसून म्हणलें, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुर्ल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. वय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा, आनी पुताक कोणूच ओडकोना बगोर एकलोच बाप, तशेंच बापाक कोणूच ओडकोना बगोर एकलोच पूत, आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशीन बाप दाखयत तोच. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी अजाच्या 12 कालासान ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो, आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी होलू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताची
Shu portomahani. मोगाच्या भुरग्यानो एकलो दादलो आपल्या माथ्यार व्हडलो भार घेवन आसलो. He was carrying a load, heavy load on his head. And he was walking his way on the road. एक पिकअप चलयतालो मनीस त्या रस्त्यान वेतालो, ताका पळोवन ताचे चुचुरे दिसले. हो मनीस आनी व्हडलें वजें घेवन भार घेवन दुसरे सुवातेर वेता आनी ताणें चिंतलें आपूण म्हजो पिकअप थांबयतलो, गाडी थांबयतलो आनी ताका सांगतलो म्हजी गाडीन फाटल्यान यो, गाडयेर ये म्हजी. आनी गाडी थांबयली ताणें आनी ताका सांगलें म्हजे गाडयेन बस म्हणून फाटल्यान पिकअपान. आनी हो मनीस गाडयेर चडलो आनी पिकअपान वयर सरलो. गाडी फुडें फुडें वेता. ह्या ड्रायव्हरान आरशांतल्यान थ्रू हीज मिरर पळयलें हो दादलो फाटल्यान पिकअपान उबो आसा, तो भार आपल्या माथ्यार घेवन. भार ताच्या माथ्यारूच आहा. ताणें पत्ती गाडी थांबयली आनी ताका सांगलें पळय हांवें तुका गाडयेन घेतला तुजे चुचुरे करून येदो व्हडलो तूं लोड घेवन तुजे तकलेर चलताय म्हणून आतां सकयल दवर. आतां तो म्हणून नाका, तुवें म्हाका गाडयेन हाडला तोच पुरो. हो लोड आनी तुजी गाडयेचेर हांव दवरीन. आसपाची खबर. तो जेन्ना गाडयेन चडलो ताचो वेट आनी तो लोडाचो वेट गाडयेचेर देंवलो. जायती पावटी आमी जेजूची वेतांव आनी आमचो भार, आमच्या पातकांचो भार जेजूच्या हातान घालचे सुवातेर आमीच घेवन रावता. असली आमची गोत. आयची उतरां जावन आसा, कम टू मी दोज हू आर वियरी, दोज हू आर टायर्ड, दोज हू आर ओवरबर्डन. What happens when we are weary? We lose the joy of living. जेन्ना आमी तोखतांव तेन्ना जें काम आमी कोत्तांव तें काम आमी उमेदीन करिना, थंयसर उमेद आसना. आमी जायती पावटी काम करूंक जाय म्हणून कोत्ता. आनी हे भाशेन आमचें जिवीत तोखलेलें जाता, पेस पडलेलें जाता. जायती पावटी आमी देवा लागीं मागतांव उमकी पिडा म्हज्या जिवितांत आसा काडून उडय. 1 वर्स जालें, 2 वर्सां जालीं, कांय जायना. I become overburdened. There are so many families, they ask for a gift of a child in their family life. Husband and wife, तांकां भुरगें ना. 1 वर्स जालें, 2 वर्सां जालीं, बरवां शांती रावतात. They are overburdened. हांव अमकी नोकरी देवा लागीं मागतां आनी ही नोकरी म्हाका आयज मेळटली, फाल्यां मेळटली म्हणून हेच आशेन हांव जियेतां. म्हजें जिवीत मोडलेलें जाता, चेपलेलें जाता, कित्याक मागलां तें म्हाका मेळूंक ना. आनी जायती पावटी हें जॉब मेवल्या उपरांत म्हाका कितली कुशालकाय भोगता, पूण थोड्या तेंपान त्या जॉबाचोय म्हाका वाज येता. अशें आमच्या जिवितान घडटा. आनी कितें भाशेन बागेवन पावलो गालेशियेकारांक बरोवन म्हणटा, let us not become tired of doing good. Let us not become tired of doing good. For if we do not give up, the time will come and we will reap the harvest. आमी तर अशेंच काम करीत गेलीं जें आमी करूंक जाय पळय तें, आमकां त्या कामाचो कितें भाशेन इनाम मेळटलो. बागेन पावलू सांगता, थांबोन आसतना, तोकोस घेनासतना जें तूं बरें कोत्ताय तें करीत राव.
आनी हाचो इनाम तुका मेवतलो. मोगाच्या बाबडीनो आदल्या कोरारांत आमकां दाविदाची खबर मेवता. दाविदाक भुरग्यापणार साम्युएलान मागलो, he anointed David, saying, this son of yours will be the king of Israel. ताका जायते पूत आसले दुसरे, आनी साम्युएलान बापाय लागीं विचारलें, साम्युएलाच्या बापायन विचारलें, ओ म्हजो पूत? ना म्हणटा साम्युएल. ओ म्हजो पूत? ना. तर खंयचो तुजो पूत? आनी कोण आसा तुका? आनी मागीर ताचो बापूय सांगता, म्हजो एक पूत आसा दावीद, तो गोरवां घेवन गेला, चिडयो घेवन गेला, तो शेतांत आसा. ही हॅज नो रिस्पेक्ट इन द फॅमिली. ताका मेंढरां चरोवपाक धाडलेलो, शेतान काम करतालो, आनी ताका आपोवंक लायता. आनी साम्युएल ताका पडना फुडें म्हणटा, हो जावन आसा इस्रायलाचो राजा. आनी ताका मागता तो. ही एनॉयंट्स डेवीड. डेवीड was a young boy at that time, but nothing happened in David's life. ताणें जायतें बरें केलें, पण तरी आसतना तो पाश्य जावंक ना. साऊल पाश्य आसलो, सावलाक ताणें कितलें बरें केलें, तरी आसतना साऊल पाश्य ताका जिवेची मारूंक सोदता. David never gave up his hope. तो कितें करतालो जायत? He would draw his strength from the Lord. देवा कडची गोटाय बुजवून मागून घेतालो. एक दीस एका झुजाक साकून आयल्या उपरांत तो पळयता इन 1 Samuel chapter 30 verse 4 onwards. ते झुजाक साकून आयल्या उपरांत तो आनी ताचे दुसरे सोल्जर्स पळयता. दुस्मान येवन ताचे सगळे निसवणटण केलेली. ताच्या दोगांय बायलांक अहिनोआम आनी एबिगेल हांकां धरून व्हेली. सगळ्यां ताचे धुवांक पुतांक धरून व्हेली. आनी सगल्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तांणी व्हेल्यो. कोणाक जिवेची मारूंक ना. पूण निराशी जाता दावीद. आनी द स्क्रिप्चर सेज they cried so much till they came to the stage they couldn't cry anymore. इतले रोडटा दावीद आनी ताचे बरोबरचे. इतले रोडटा आनी तांचे लागीं रोडोंक जायना. असल्या वेळार दाविदाचेर म्हणूंक जातालें, सोड खबर, तुवें म्हाका मागलोलो राजा जातलो म्हणून. हें कितें भोगता हांव? आय एम सफरींग सो मच. बट इमिजिएटली इन द सेम chapter we find David was drawing strength from the Lord. देवा कडची गोटाय घेतालो आनी he was keeping his hope alive. तो निराशी जायनासलो. He was not weary. He was not tired of God telling him, you'll be the king. आनी हाका लागून 13 वर्सांनी after doing menial jobs, सादी वस्तू करून 13 वर्सांनी दावीद राजा जालो. मोगाच्या बाबडीनो जायती पावटी आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा. जायत्यो वस्तू आमकां जिवितांत जाय, आमी मागता, त्यो आमकां मेळना. म्हजी भलायकी बरी ना, म्हजो रिपोर्ट घेवन येता आनी दोतोर म्हणटा यू हॅव टू सफर टेक दीस मेडिकेशन फॉर येट एनदर इयर. आनी हांव निराशी जाता. असले वेळार जेजू सांगता, कम टू मी all those who are weary, all those who are overburdened. म्हजी शियांत जेजू कितें करूंक सोदता जायत आमकां? जेजू आपणा सोशी आयल्या उपरांत आमकां ऑल्तराचेर बसयतलो काय? पांयां हालोवन मागीर सुसेगाद आमी जेवपाचें, सगळें रेडीमेड आमकां मेवतलें? नो. Jesus is not promising a life on a rocking chair. He is telling us, come and learn from me. Learn from me means म्हज्या जिवितांत जायते कश्ट आयल्यात, कुरीस आयला, पूण हांवें ह्या कुर्साक वेंग मारल्या तुमच्या मोगाक लागून. ह्या खातीर तूं बापूय
तुजे जिवितांत जायते तुवें वावुरचें पडटा कोस्ट करचें पडटा बापूय कसो मोगान कोस्ट कर तेन्ना तुजो कुरीस आवू जातलो अजूनादीक जावचो ना पळयात फॉर एग्जाम्पल ल्हान भुरगीं आसा पिडेंत आसा तें बोगोत बोगोत रडटा आवय कितें करता जायत रडटा तितलेय पावटी न्हिदेंत आपल्या भुरग्याक घेता किडयता पुत्तून न्हिदयता इफ द सेम थिंग वॉज डन बाय मेड तुवें सर्वंटाक आपयलेलें सर्वंट कितें करतलें आहलें बेजार जातलें आहलें कसलीं भुरगीं काय बट द मदर वील नेवर से एनीथींग लायक दॅट For the maid, it will be like a burden, not for the mother, because mother has a loving heart. Not the maid. Maid will do the job for the sake of money. The mother will do the job for the sake of the love of the child. जेन्ना कितें आमी मोगान कोत्ता तेन्ना आमकां ती अवघड जायना जेन्ना चेडो चेडू मोगान पडटा एकामेकाक कितले सॅक्रिफायस कोत्तात तेन्ना तांकां it doesn't become difficult for them because there is love between them. And Jesu आमकां हें सांगता हांवें जेन्ना कुर्साक पडयलो ह्या कुर्साचेर हांवें तुमकां पडयलीं एकल्याक आनी ह्या खातीर कुर्साचो हांवें उमो घेतलो I kissed the cross because I knew through this cross I would save each one of you. एकल्याक सोडवून दितलो हे भाशेन जेजू आपणा लागीं येवन आमकां शीक म्हणटा जें तूं काम कोत्ताय निराशी जालाय हें काम मोगान कर तुज्या भुरग्या पासून आवय कश्टान कुजनान वावुरता बरें बरें जेवण तयार करता जायते फावटी इट बिकम्स डिफिकल्ट तरी आसतना जेन्ना तूं मोगान कोत्ताय तुज्या भुरग्यां खातीर गोरकारा खातीर तेन्ना हें काम सोंपें जाता आनी जेजू म्हणटा जे भाशेन हांवें हे सगल्यो अवघड वस्तू मोगान केल्या तूंय म्हजेशी आनी शीक आनी मोगान कर तेन्ना तूं तोखचो नाय तेन्ना तूं बेजार जावचो नाय तर आयजकिरीत भाशेन ह्या जेजूशी आमी वचुया हो जेजू आमकां जोण एकल्याक आपयता आमचे लागीं अवघड जाता तेन्ना संवसाराच्या ताड्याक आमी कान दिवचे न्हय जेजूच्या ताड्याक आमी कान दिवया लेट अस लिसन टू द वॉयस ऑफ द लॉर्ड आनी तेन्ना दाविदा भाशेन भितरल्या भितर आमच्या जिवितांत आमी उर्बा घेवन आमचें जिवीत ताच्याच बोडान फुडें वेतलें असल्याच मनान हें गीत आमी गावुया कांय बरीं उतरां Weak and wounded sinner, lost and left to die. Raise your head, for love is passing by. Come to Jesus. Come to Jesus and live. Weak and wounded sinner, lost and left to die. Oh, raise your head, for love is passing by. Come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus and live. Now your burden lifted and carried far away, and precious blood had washed away the stain. Sing to Jesus, sing to Jesus, sing to Jesus and live. Sometimes the way is lonely and steep and filled with pain. So if your sky is dark and pours the rain, then cry to Jesus,
Cry to Jesus. Cry to Jesus and leave. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus and leave. आमचो बाबार्थ देवाच्या उतरा वरवीं जिवाड जाला. ह्याच बाबार्थान आमच्या बाबार्थाची स्वता आमी परगटुया. स्वत मानता देवा सोर पदर बापाक स्वर्गान तुमीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयान पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी सांबाळलो. आमकां मरितान जल्मलो. पांच लोकांक ताणें कोसले. ताका कुसार चडलो. तो मेलो तांकां खातीर मेले मदीं देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेलो जिवन जालो. स्वर्गाक चडलो. सोर पदिदा देवा बापाच्या सुमयान बसला. थंय ताणें जिवे मेले जीवन करून घेतलो. स्वत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें भोगसणें कुडीचें जल्मपण सासणेचें जिवीत. आमीन. आमची मागणी आनी आमच्यो गोरजो बापा मुखार आमी घालुया. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, तशेंच आमचे फिरगोजेन वावुरतेल्या याज्ञीक भावांक आनी हेरां धोर्मिकांक बापान आपल्या पुता जेजूच्या मोगान ओदीक गोड करूं आनी आपल्या जिविताचे चालींत जेजूच्या मोगाचे जिवे गोवाय ते जावं बापा लागीं मागुया. आमच्या देशान धर्मा जाती कातीचो भेदभाव वाडत वेता. असले हें समाजीक आनी राजकीक वायट नपयत करूंक आमचे आमदार, मंत्री आनी फुडारी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा जेजूच्या नांवान बापा लाखांनी लोक कोरोना व्हायरस हे पिडेंत आसा आनी कोश्टवता. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टवतोल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा तुका जेजूच्या नांवान बापा आमी सोगलीं जितले फावटी पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता तितले फावटी आमी आमचे गोराबे, आमच्यो समुदायो आनी आमची फिगोज एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान बोल्लेली जावं एकामेकाच्या जिवितान शांती समाधान हाडूंक वावरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा तुका जेजूच्या नांवान बापा सुर्गींचे बापा दुयीन आमची मागणी आयकून घे
आनी सगळीं आमची बरीं चिंतनां सपनां तूं शांती पावय क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं आमेन. Munche Bablino, Emogentum Chembolidan, Surpida Deva Bapak, Manta Toslin Zamnan Magat. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकरी होईवे आमच्या अन्याय पवित्र दवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या नांवाच्या मानांक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितोड जावं आनी सुर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुपड कर क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबीं आसूं आमची काळजा उबारूया Ami ti sorves moratai ubata. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया Uyoshi ami korum favo. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदिदारां सासणीच्या देवा सोर काड्यां सोदताय जेजू क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मरना वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचें आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या दुतान भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर मैं मागता जावं ती आमकां आमचे सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत.
आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नवें दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवें आनी सासणीक कोराराची हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त म्हणचें पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawardacu gut por gutuja. Sumia Jesu ami hodokata. Ani ekazitle pieta. Titles pauti tu voi poakiso. Ami tu morot porguta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरुणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूण रोगाशेंतल्यान आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांचेस्को आमचे बागीवन बापा, फिलीप आमचे गोंडी बापा आनी सगळे यानिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दरमेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडी तुमकां मोडपणांक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आमकां मारिये देवाची माये संगाती बागेवन दवरून दिता आनी सर काडीत तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे संगता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यात जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासण्याच्या सासण्याक. मोगाच्या भाव भयणो, आयज जेजू आमकां आपयता आनी आमकां शिकोवंक सोदता. कितें जें काम तुज्या जिवितान आवगड जाता तें तूं मोगान कर. तातूंत अदीक आनी अदीक मोग घाल. एक गोरकार कामाक वेता, कामाक ताका जायते त्रास पडटा, पूण हो पगार मेवलो म्हणटकूच ताचे आख्खे फामिलीक उदार पसण जाता आनी हाचेर आपली नदर घालूंक जाय. ह्या पगारा वरवीं आपणाची बायल आपणाची भुरगीं कितलीं खुशाल जाता, जायत्यो वस्तू तांकां मेवता. हाचेर नदर घातले उपरांत ताका काम करूंक जी अवघडाय येता ही अवघडाय आस्ते आस्ते पयस जातली. हे भाशेन जेजू आमकां शिकोवंक सोदता. मोगान काम करूंक असलें मन आमकां दी म्हणून आनी सदांच जेजूची येवंक आनी शिकूंक आमकां कृपा दी म्हणून सर्गीच्या बापाक उलो मारुया.
आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तें राज आमकां येवं तुजी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जाता आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या आमकां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां आड्डण्याक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वीस प्रसर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्तुचे येण्याक आमी बरो भाशान ओंत्रेकता तर आमकां ती उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटूय आनी सर आखांतांतली वाटाय समी जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जची येताय आनी राजवट चलयताय सासरींच्या ससनांक सुमेची शांती सदां काल तुमची सोबी आसूं एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया पीस बी विथ यू देवाची श्री संवसाराची पाप काडटली आमची काकूट कोर देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी हो जावन आसा जेजू शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आपणाची येवन आमकां शिकूंक तो आमंत्रण दिता ह्या जेजूक शिवूंक आपयल्या तितली आमी सुभागी सम्याक तुमी भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things and I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at last spiritually in my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. जेसू काल संक्षिप्तना आमी गीत घेवया D21 जेसूची येयात
Pratvinha. बापा येद्या वर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें सासणेच्या जिविताची देणी आमकां सदांच मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हें आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपैदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया ई फो देवाक आर्गां दिवया. Devac argandi